म्युनिसिपल कावन्सिलान 4 ट्रक, एका ट्रकाची कॉस्ट अरावंड 18 ते 20 लाख आणि तिनी वटेन एका वटेन अनलोड जावपाचें, दुसऱ्या वटेनय तुका पाळके ओपन करून भायर पुश करपा जाता अशे 4 ट्रक घेतल्या. एक JCB घेतला, जे 5 इक्विपमेंट्स तांणी आज हाडल्या जे म्युनिसिपालिटीच्या एरियांक एकदम काम करपा खातीर बऱ्या पडटा. JCB तांचे कडेन सनसड्या वयलें हाडचें पडटलें वार्डांनी जाय जाल्यार इमर्जन्सी. ते आतां हें JCB आशिल्लें कारणान थंयच्यानी JCB हालोवपाचो प्रश्न पडपाचो ना. एक गजाल म्हणजे हातूंतल्यान कलेक्शन हे 4 ट्रक चड करून तांणी म्हणलां की आतां ड्राय वेस्टाक दवरतले. ड्राय वेस्टाक ज्यो गाडयो आशिल्ल्यो त्यो सामक्यो हें जाल्या तें केलें जाल्यार आनी तातूंतल्यान बरे प्रॉब्लेम जातले की ड्राय वेस्ट म्हणटा तो एक भायले भायर इजी जातलें डिस्पोज ऑफ. म्हणजे सांज जायते धाडचें पडटा, ते स्टेरींग घालचें पडटा, ते फास्ट जातलें आनी मातशें काम करपाक बरें पडटा. JCB कितले कॉस्ट आहा सर? JCB तो 40 लाख, JCB अरावंड 40 लाख. फंडेड बाय कोणी केला पाहिजे? म्युनिसिपल फंडांतल्यान घेतला पाहिजे. फंड म्युनिसिपालिटीच करतले न्ही. फंड कोण करतलो? गव्हर्मेंटा कडल्यान फंडींग. गव्हर्मेंट म्हणजे म्युनिसिपालिटीच न्ही रे. गोंयांतल्यो सगळ्यो म्युनिसिपालिटी ह्यो चडश्यो गव्हर्मेंटाच्या फंडिंगाचेर चलतात. हें तूं सगळ्या रिपोर्टरांनी लक्षांत दवरपाक जाय. कारण गव्हर्मेंटान फंडींग जाल्यार ग्रांट, डेव्हलपमेंट ग्रांट बंद केले जाल्यार म्युनिसिपालिटी कडेन काम करपाक खंयच पयशे उरपाना. म्हणून आमी तांचे चडशीं कामां हांव थोडी PWDच्या मार्फत बी काडटा. कित्या खातीर? कित्याक PWDचे बजेट व्हडलें आसता, आमकां करपाक व्हडलेशे प्रॉब्लेम जाय. पण खंयचे 15 फायनान्स खंयचे येतले जाल्यार तांणी कितें उरता तांचे 14 काबार जालें तांचे. 14 आनी 15 काबार जालें. तरी पूण कितें सेवींग आशिल्लें तें सगळें हातूंत घाला मरे तुमी. 15चे कितें सेवींग आशिल्लें तें हातूंत घालता न्ही. हातूंत घालून घेतलें ते ऑटोमेट आशिल्ल्यान ताका ड्रायव्हर बीन तांकां ट्रेनिंग. तांकां ड्रायव्हराक एक सेशन करा 2 किंवा 3 हांचे बरोबर, गोगले कंपनी बरोबर. तांचे भितर कितें कितें आसा म्हणजे तें सादारण कोणाक कळपाचें ना. इक्विपमेंट आतां सगळे सोफिस्टिकेट आतां. एअर कंडिशन कॅबिन आयला पळय, ड्रायव्हर सुद्दां AC भितर. तशेंच भितर तुका कितें कितें आसा तांचें ऑटोमॅटीक चलोवपाचें आनी कितें डेटा मेळटा. डिझेल कितलें आसा आनी कितें हें सगळें कळटा. किंवा खंय कितले किलोमिटर जाले, कितें जालें हें डेटा तांणी सांबाळपाक जाय. तो तांणी हाका हाडून दिवपाक जाय म्युनिसिपालिटी. तें जर कळटलें जाल्यार तुका हें जाय न्ही, तांकां ट्रेनींग जाय. ती ट्रेनींग तांकां कर म्हटल्यार गोगले कंपनीन दिता म्हणून सांगता. तें केलें जाल्यार मातशें बरें पडटा. कॅर घेवपाक जाय. बेजीक कशें आसा, बेजीक ड्रायव्हरांनी तो ट्रक आपलो अशें समजून कॅर घेवपाक जाय. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.